काय जाता 100 मीटर मग 100 मीटर साईडीक किती इलिगल त्यामुळे वचूंक जाय सगळं वचूंक जाय आयज सकाळी हे कवळे कमिटीचे सकाळी येयले हांगा आनी हांवें तांकां विचारलें तेंच्यांनी डायरेक्ट हांव JCB घातली हे बेतो घातलेलो तो काडपाक तांकां विचारलें बाबा तुमी कोण ते म्हणपाक गव्हर्मेंट दाखोवन येयले मागीर आनी कोणा विचारलें गव्हर्मेंटा मनीसांक कोण ना आनी ते म्हणटा डेमोलेशना काडलां पूण गव्हर्मेंटाचे ते कोण ऑथॉरिटी नासतना हेंच्यांनी हांगा JCB घातली मागीर आमच्या गांवच्या लोकांक सगळ्यांक येवन ते आडयले आनी मागीर तेंच्यांनी मागीर गव्हर्मेंटा मनशांक आपयल्या कोण आहा ते आर्कोलॉजी हितूंतले आनी मागीर सगळे लोक एकठांय जावन तेंच्यांनी आतां काम बंद दवरलां आनी 18 तारखेक मुखार मिटींग आहा म्हणून तेंच्यांनी आतां आमकां उतर दिलां कित्याक आतां बरें करूया म्हणून वार्षिक हांगा पुजा करता 24 वर्सां जाली गेली 24 वर्सां आमी पुजा करता आमकां सदां शेण खंय साकून आनी आमचें हांगा रेजिडेंस बरें पयस म्हळ्यार थंयच्यान एक 2 किलोमिटराच्यान आमकां हांगा उदक हाडचें पडटा सगळें करचें पडटा तरी पूण आमी हांकां कमिटी वचून कितले फावटी रिक्वेस्ट केल्या आमकां हांगा कितें करून दिया एक उदका वेवस्था करून दिया कितें तरी करून दिया हे ना ना आमकां तसो प्रसाद जायना आमी तशें करूं शकना पूण जेन्ना आमी पयलीं देवा कडेन गेले प्रसाद आमी घेतलो गांवकाऱ्यांनी तेन्ना आमकां प्रसाद हे वयल्यान आमकां कितें विचारता तुमकां कसो प्रसाद जालो कोण तो भट काय म्हणून हे विचारता आमकां मागीर आमी कितें चिंतलें अशें तेंचे कडेन जर कांय जायना जाल्यार आमी म्हणलें आमीच तरी कितें करुया कितें शेण तर आमचे कडेन काडूं जायना आनी काय जालें म्हणून मागीर आमी हो बेतो घातलो आतां हो बेतो घालतकीर आर्किओलॉजी जागी जाली आनी कमिटी जागी जाली आमी मिटींग घेवया म्हणून आर्किओलॉजी गांवचो लोक आनी कमिटी मिटींग घेवया आनी ते मिटींगेक कितें आमी सांगता म्हणून म्हणजे कितें ते आतां म्हणटा कितें आमी सांगले तांकां कितें बरें आमचें बरें हांगा कितें करपाचें तुमी सांगा म्हणून ते म्हणटा आमी तशें सांगता म्हणून अशें तेणी देवी मुखार तेणी सांगलां आमकां उत्तर दिलां आज आमगेल्या त्या आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाच्या प्रमाणे ताणें ऑर्डर काडिल्ल्या प्रमाणे ताणें आज डेमोलिशन केलां बट गांवकाऱ्यांनी जेन्ना आज ऑब्जेक्शन हाडलां सो गांवकाऱ्यांनी आर्कायव्ज डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशल्सांनी आनी आमचे कमिटीन बरोबर एकत्र बसून एक दीस थारोवन ताजेर परमनंट सोल्युशन कितें करपाचो ठरयला कित्याक हो केळशे म्हणटा तो देवतेचो मूळ जागो शांतादुर्गा जी देवी आसा कवळे स्थानक आसा हो तांचो मेन जागो सो त्या खातीर हांगा सहानुभुती सगळ्यांक आसा ह्या जाग्या बद्दल त्या खातीर गांवकाऱ्यांनी कमिटीन आनीक आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान ज्या खाला ही जागो येता हेरिटेज सायट म्हणून आमी तिगांयनी बरोबर ठरयल्लें आसा की एक हाजेर परमनंट सोल्युशन काडचें ज्या की गांवकाऱ्यांक मॅनेजींग कमिटीक आनी बाकीच्या लोकांकूय जे भक्तगण हांगा येवन पांय पडपाक येतात देवतेक तांच्या खातीर बरें जावन कितें तरी हांगा जावचें अशें ठरयल्लें आसा डिपार्टमेंट सगळे सायडीन आतां सद्या पयलीं कशें आहात तेंचें सांगता तुमकां आतांचें सांगता तुमकां सद्या आमी जे इलिगल जालां न्ही चालू आहा ते जेन्ना काम चालू आसलें न्ही त्या दिसा पसून हांव येयल्लो ताका विचार कोण तो आहलो पळय चेडो तो आहलो ताका तें सांगल्या पासून बाबा तुमी कितें करतात हें रॉंग करता ताका विचारा मुद्दाम विचारा सांगला काय विचारा ताका सांगलें तूं यो ऑफिसान यो कितें आहा ते सांगता सारकें आहा सांगला काय गेली ऑफिसान गेली आमी ऑफिसान म्हणपा लागले ते काम बंद केन्ना सांगला तेन्नाच काम बंद केला तेन्नाच काम बंद केलें तेन्ना पूर्ण केला आमी येयले न्ही तेन्ना तुमचें ऑलरेडी कंप्लीट जालें तेन्ना बंद केलें हांवें स्वता तुमच्या गवण्याक काम करतालो त्या गवण्याक बंद करूंक लायले सगळे